सकाळी आज एक व्हिडिओ पळयलो की जे जीएमसी एक इन्सिडंट जालें की एक डॉक्टराक सस्पेंड केलो. आमचे जे गोयचे हेल्थ मिनिस्टर आसा विश्वजीत राणे हेणी एक प्रॉम्प्ट एक्शन घेवन एक डॉक्टराक सस्पेंड केल्ले आसा. हांव ह्या वेळाचेर इतकेंच म्हणत की जर सपोज कोणी ऑफिसर जावं किंवा कोणी डॉक्टर जावं किंवा खंयचे बाकीचे डिपार्टमेंट सुद्दां आसूं, जर सपोज कामा कडेन हलगर्जीपणा करतात जाल्यार ही एक्शन ही जावपाकूच जाय. आज आमकां सगळ्यांक खबर आसा की गोवा मेडिकल कॉलेज ही एक गोंयची लायफ लायन आसा आनी गोंयचे गरिबांतले गरीब लोक ते सर्विसीस घेवपाक वयता आनी तांकां सर्विसीस मेळप हे तांचो हक्क आसा. आनी त्या भशेन जे डॉक्टर्स आसूं, नर्सीस आसूं, बाकीचे जे स्टाफ आसूं हे तांकां आमच्या पेशंटाक सर्विसीस दिवप हे तांचें कर्तव्य आसा. आज आमी पळयता की जीएमसी एक बरें काम चलता आनी आयज इवन डॉक्टर्स बरे आसा, नर्सीस बरे आसा किंवा बाकीचे स्टाफ बरे आसा. पूण काही जे अशें काही आसता काही स्टाफ अशें म्हणटा की तांकां लागून जे होल सिस्टमाचें नांव पिड्ड्यार जाता. म्हाका याद जाता की काही 1-2 म्हयन्या पयलीं हांव गोवा मेडिकल कॉलेजीक गेल्लो आमचे बापायक ट्रिटमेंटा लागून आनी एक चेस्ट प्रॉब्लेम ताका आशिल्लो आनी त्या वेळाचेर हांव एक 3 दीस बापायक दवरुपाक पडलें आनी त्या वेळाचेर हांव इतकें सांगूंक सोदता की एक इतकी बरी सर्विसीस मेळ्ळी. म्हाका याद जाता डॉक्टर उदय काकोडकर म्हणून आशिल्ले डॉक्टर्स आनी तेजे जे वॉर्ड आशिल्ले, बाकीचे नर्सीस आशिल्ल्यो, स्टाफ आशिल्ल्यो, इवन आमचे डीन आसूं, वांदेकर सर आसूं, की एक पेशंटा कडेन एक रावंड मारून एक चेकअप करतात, एक फॉलोअप करतात, एक बरें काम चलता, क्लिनिनेस बरें आसा. पूण काही लोकांक लागून ह्यो गजाली जाता. तशें बाकीचे डिपार्टमेंटांनी हांव म्हणटा की खूब कडेन बरें काम चलता, गव्हर्मेंट स्टाफ बरें काम करता, पूण काही एक मोजकेच लोक आसता की तांकां लागून एक डिपार्टमेंटाचें नांव पिड्ड्यार जाता. आज हेल्थ मिनिस्टर विश्वजीत राणे आसूं किंवा आमचे मुख्यमंत्री आसूं, आज अंत्योदय तत्वाचेर हे सरकार चलता आनी गरिबांतले गरीब लोकांक कशी सर्विसीस दिवप हे तेंचें लक्ष आसा. हांव एक पंचायत मेंबर आनी हे वेळार सांगूंक सोदता की जे आमचे मुख्यमंत्री आसा, फाटल्या वेळाचेर जे आमचे एक विशय आशिल्लो पंचायतीचे घर बायफर्केशनाचो, एक अत्यंत इम्पॉर्टंट असो एक हें डिसिजन जाय आशिल्लें आमकां आनी त्या वेळाचेर मुख्यमंत्र्यान सांगलें की बायफर्केशनाचो एक प्रोसेस इजी करून दिलो. त्याच भशेन जे हावस रिपेर आसा तेंचो एक विशय आशिल्लो, तर त्यांनी इमिडिएटली एक कशें कमीच कमी डॉक्युमेंट्सा भितर कशें हावस रिपेर करप हेंवूय तेणी गायडलायन दिल्ले आसा. म्हणजे एकूण कितें जाता, जो आमचो हेल्थ मिनिस्टर आसूं किंवा आमचे मुख्यमंत्री आसूं किंवा बाकीचे जे मिनिस्टर आसूं आज एक बरें काम करतात, लोकां खातीर काम करतात आनी जे विश्वास जो लोकांनी तेंचेर दवरला तितूंत ते पात्र आसात आनी एक मुख्यमंत्र्याचे लिडरशिपी अंडर किंवा बाकीचे जे मिनिस्टर आसा एक बरें काम करता, इतकेंच हांव सांगूंक सोदतां. नमस्कार. आमी गोंयाक भितर पळयता अंत्योदय तत्वाचेर सरकार जे आसा ते भारतीय जनता पक्षाचे सरकार जे आसा ते चलता आनी सर्वसामान्य न्याय दिवपाचें काम जर कोण करीत जाल्यार डॉक्टर प्रमोद सावंत जो आमचो गोंयचो मुखेलमंत्री आसा हो दिता. आनी हे दिता आसतना डॉक्टर प्रमोद सावंतान एकच चिंतलें आसा की गरिबांतल्या गरीब लोकांक खंय तरी न्याय मेळपाक जाय आनी खंय तरी बरी सुविधा जी आसा ती ह्या सरकाराक मेळपाक जाय. हेचे खातीर तेणी सगळे मंत्री जे आसा किंवा भारतीय जनता पक्षाचे आमदार आसा हांकां इन्स्ट्रक्शन दिल्लें आसा लोकां खातीर काम करा. आनी हितूंतल्यान एक पळोवपाक मेळटा आमकां विश्वजीत राणे जो हेल्थ मिनिस्टर आसा, आमी बारीक आसतना पळयताले की नायक पिक्चर येयल्लें अनिल कपुराचें आनी एक दिन का सीएम आनी एक दिन का सीएम जाल्या नंतर तेणी अनेक चेंजीस जे आसा जे करप्शन आसा ते वयर काडलें आनी हितूंतल्यान एक आमकां पळोवपाक मेळटा विश्वजीत राणे जो आसा हेल्थ मिनिस्टर म्हणून बरे पैकी काम करता आनी हेल्थ डिपार्टमेंट तेजे कडेन आसल्या खूब सुदारणा ही जाल्ली आसा. आनी तितूंतलें एक उदाहरण म्हणल्यार आमकां जीएमसी जे आसा जी आमची गोंयची जीवनदायिनी आसा हे आमकां पळोवपाक मेळटा. आमची गोंयची जरी जीवनदायिनी जरी आसली जाल्यार महाराष्ट्राचे कर्नाटकाचे जे गरीब लोक आसा ते ह्या जीएमसीक येवन हांगा ट्रिटमेंट घेता, बरो उपचार घेतात आनी घर वयता बरे जावन वयतात. पूण आमी हालीं पळयतात की काही डॉक्टर जे आसा ते डॉक्टर जे आसा ते हलगर्जीपणा करतात आनी काही डॉक्टरांक कांय तरी आपली कांय तरी गरमी आसता ती काडपाचे प्रयत्न करता. लोकांक कांय तरी जे ट्रिटमेंट घेवपाक येता तांकां खंय तरी सायडीन करप हेंवूय दिसता. पूण हितूंतल्यान खंय तरी एक जो आमचो हेल्थ मिनिस्टर आसा विश्वजीत राणे हेणी पळयलें आनी हेल्थ मिनिस्ट्री जेन्ना घेतली तेणें एकच ध्यास घेतलो आनी तेणी सांगलें सुद्दां की आपल्याच्या बापायचे जे आमचो प्रताप सिंग राणे आसा हे कशे पद्दतीन तो ल्हान आसतना एक त्रास पडले हेल्थाच्या दृश्टिकोनाचे आनी तेणी जो संकल्प घेतलो आपूण जर आमदार जालो मंत्री जालो जाल्यार हेल्थ मिनिस्ट्री जी आसा ती घेतलो आनी ती घेतल्या नंतर तेणी जीएमसी खूब फेरबदल केल्ले आसा आनी जीएमसी खंय तरी उच्च पावंड्याच्या व्हरून दवरपाचो प्रयत्न केलो आसा. पूण उच्च पावंड्याच्या व्हरता आसतना तेच पद्दतीचे डॉक्टर सुद्दां जाय हे तेजे एक ध्यास आसलो. पूण काही डॉक्टर जे आसा मनमानी कारभार करता, काही डॉक्टरांक जे आसा ते मस्ती मारले आसा आनी हितूंतल्यान जो डॉक्टर आसलो सीएमओ हेका तेणी आयज सस्पेंड केल्लो आसा. कारण एक आसा की लोकांचे खंय तरी जिवनाचे खेळपाचो
प्रयत्न ह्या CMO ह्या डॉक्टरान केल्लो आनी ताका तातडीन म्हणटा तशें ऑन द स्पॉट सस्पेंड केल्ले कारणान गोंयच्या काना कोपऱ्यांतल्यान एकच हें येता की विश्वजीत राणेन जें केलां तें बरें केलां. आमी कुडचडे जो सावड्डेचो जो पयलींचो जो सरपंच जालो संजय नायक आनी विद्यमान पंच जो आसा तेणी सुद्दां सांगला आसा की भारतीय जनता पक्ष जो आसा तो अंत्योदय तत्वाचेर काम करणारो पक्ष आसा. डॉक्टर प्रमोद सावंताचो पक्ष आसा. डॉक्टर आमचो देशाचो पंतप्रधान नरेंद्र मोदी हेजो पक्ष आसा आनी ह्या हितूंतल्यान सर्वसामान्यांक न्याय मेळपा खातीर सरकार वावरता आनीक जे डिसिजन घेतले आसा विश्वजीत राणेन ते सारखे घेतले आसा, रायट घेतले आसा. तसोच आमचो आम आदमीचो सांगे ब्लॉकाचो प्रेसिडेंट आसा जो मिल्टन फर्नांडीस आसा तेणी सांगले आसा की सरकार बरे पैकी काम करता. जरी आमी ऑपोजिशन जरी आसले किंवा आम आदमी पक्षाचे आसले तरी सुद्दां जे विश्वजीत राणेन जे दाखयले आसा आयज हेल्थ मिनिस्टर म्हणून सारखे आसा. कारण लोकांचे जीवन आसा, लोकांची जीवनदायिनी जी GMC आसा ते GMC बरो ट्रिटमेंट करपाक जाय, बरो ट्रिटमेंट मेळटा म्हणून लोक येतात. ह्या दृश्टिकोनांतल्यान काम करतात आनीक बरें काम हे विश्वजीत राणेन केल्लें आसा. तशेंच तेंच्यान मागलें आसा की कुडचडे सारखे जे सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल करपाचो जो उद्देश आसा विश्वजीत राणेलो ह्या सुद्दां हॉस्पिटलाक तेणी अवश्य भेट दिवची. अचानक जे सांगेचे जे सब हेल्थ हें आसा डिपार्टमेंट हॉस्पिटल आसा तितूंत सुद्दां हें करचें. तशेंच जे केपी जे आसा तितून येवचें. कारण काही डॉक्टर जे आसा, काही जे नर्सी ज्यो आसा, काही सिस्टर ज्यो आसा, काही जो स्टाफ आसा तो हलगर्जीपणा करता आनीक लोकांच्या जिवनाचेर खेळटा. हितूंक सुद्दां अचानक भेट दिवन कारवाई करची ही मागणी ह्या मिल्टन जो आसा जो आम आदमी पक्षान तेणी केल्ले आसा. म्हणटनी एकच की गोंयचे सरकार जे आसा भारतीय जनता पक्षाचे डॉक्टर प्रमोद सावंताचे आनीक ज्या पद्दतीन मंत्री जे मेळ्ळे आसा, हेल्थ मिनिस्टर जो मेळ्ळो आसा विश्वजीत राणे हो खरेखरच आरोग्याच्या दृश्टिकोनांतल्यान काम करता हे तितकेच खरें आसा. इन गोवा उदय देकर, सावर्डे.